समजा बाय तुमचं हांगासर टॅक्सी कावंटर कितें आसा पळय कितें जालां आमकां रेल्वेन परमिशन दिली, रेल्वेन जागा दिली, रेल्वेन प्लान दिलो, नोटिफाय केले आनी सगळे आमकां माफ करलेले. आमी एज पर तेंच्या नोटिफिकेशन आमी कावंटर धाडलो. आयज हो कावंटर मोडपाक रेल्वे आमी रिएक्ट जाले तेन्ना आमकां नोटिफाय जेन्ना आमी श्रीपाद भाऊ कडेन गेले. श्रीपाद भाऊन हें इनॉग्रेशन केलें आनी श्रीपाद भाऊन आमकां उतर दिले की हो कावंटर तसो हांगालो हाडचो ना म्हणून. पण आयज पळयता जाल्यार कावंटराची परिस्थिती बिगड जाल्ली आहा. तेन्ना आमी आतां कितें करपाचें फुडें? आमी भाऊक दोन फावटी फोन केले, भाऊन आमकां उतर दिलें जर कावंटर आहा जाल्यार ताका जबाबदार आपूंक ना. पण आयज भाऊ येदो व्हडलो युनियन मिनिस्टर आमी आमच्या आमदारा कडेन गेले. आमदारान आमकां सांगलें हें सगळें भाऊ कडेन आमकां भाऊ कडेन वचून सांगना फुडें आमकां सांगलें सीएमा कडेन आमकां हे आज भारतीय जनता सरकार आहा बरें काम करता. पण आमचे आयज येदे व्हडले प्रिपेड टॅक्सी आसा. आयज ट्युरिस्ट इतलो टॅक्सी आहा तो तळमट टॅक्सी लहान आनी आमकां पळयता जाल्यार खंय प्रिपेड टॅक्सी कावंटर कितें जाल्यार काय माहीत आसा. तर आमी तांकां आतां कितें म्हणून सांगपाचें? आनी वयर कित्याक हाडलो कावंटर? तेंच्यान कावंटर हाडलो कितें एक हँडिकॅप आसूं आनी कितें आसूं तांकां बरी सर्वीस ना म्हणून आमी हांगा कावंटर वयर दिलो. आनी आयज तेंच्यांनी जी नोटिफिकेशन दिवच्या कांय नोटिफिकेशन कांयच दिवंक ना. रातचे 12 एका गेले आनी हांगा सगळें सील मारलें तेंच्यानी. हें कशें कितें मारलें तें कळना म्हणून आमी श्रीपाद भाऊ सकाळीं आमी नांवाक फोन केलो. भाऊन सांगलें म्हाका टायम दी आपूण हेचेर विचार करता. तेंच्यांनी आमी तांकां एक 2 दिसांची तेंच्या मुदत मागली. तरी आसा 3 आसता तेंच्यांनी कावंटर म्हणपाक स्टार्ट केलें. आतां हेच्या फुडें आतां कितें करपाचें आमी आतां रस्त्यार पळोवपाचें खंय पळोवपाचें ही परिस्थिती आमची जाल्ली आहा. आमी तेंच्या कडेन एग्रीमेंट आहा एवरी वर्साक आमी तेंच्या कडेन 2 लाख फारीक करता तांकां 1 रुपया चुकय नासतना. आनी आयज आमकां रस्त्यार उडोवपाची ही परिस्थिती आमची जाल्ली आहा. ह्या कावंटराक आमी 4.5 लाख पयशे फारीक केले तेका. आतां ते पयशे कोण दितलो कावंटराचे? ही परिस्थिती आतां आमची जाल्लेली आहा. आनी खंय वचपाचें आमी एमएलए कडेन गेले. एमएलए आमकां सांगलें की श्रीपाद भाऊ करता. भाऊन आमकां उतर दिलें आपूण हो कावंटर कसोच मोडून दिवचो ना म्हणून. पण आतां ही परिस्थिती बिगडलेली आतां कितें करपाचें? जेन्ना हो कावंटर तुमी हांगासर बांदलो तेन्ना रेल्वेजानूच तुमकां परमिशन आमकां आमी परमिशन दिलें, प्लान दिलें, सगळें एप्रूवल केलें, बांदा म्हणून मार्किंग करून दिलें आनी आयज ते येवन मोडटात. कित्याक आमकां एक सांगनासतना आमकां आयज तेंच्यांनी नोटिफिकेशन आनी सगळें उडिल्लां. आतां जेन्ना रेल्वे ऑथॉरिटीजां कडेन उलयले तेन्ना तेंचें म्हणणें आसा की तुमकां ऑलरेडी सकयल जागो अलॉट केला प्लस तुमकां तेंच्यांनी लेटरूय इश्यू केल्लें. बरोबर आहा, हांव मान्य करता लेटर दिलें. पण तेजेर तुमी सर्वे करा बाबा तो पॉसिबल आहा वो ना. तो कावंटर पयलीं पळयात मरे वचोन ट्युरिस्टांची वाट कशी एक्झॅक्ट तेंची वाट हेवटेन आहा जाल्यार त्या वटेन कसो लोक वयतलो. पयलीं तुमी एक्झॅक्ट पान तुमचे खंय ते दाखय मरे तांकां. ते वचपाची परिस्थिती बिगड आहा. तुमी रेल्वे ऑथॉरिटीजाच्या नदरेन हाडलेले सगळें. आमी रेल्वे तेंच्या श्रीपाद भाऊन सांगलें गेले गेट टुगेदर आमी मिटींग मागोया. भाऊन आमकां सांगला आपूण तांकां 3 फावटी आपयले जाल्यार एक कितें तरी ना. 3 फावटी तांकां आपयले गेट टुगेदर मिटींग हेचेर डिस्कस करया म्हणून. पण हेचेर कांयच विचार केलो ना. रातचे 12 एका गेले आनी सगळें मोडून तोडून उडयलें आनी आतां ताका मोडून तोडून उडयताले. मिटींग तुमची केन्नाच जावना. आमची फाटी केन्ना जावना. आमी भाऊचे विश्वासात दवरले की भाऊ आमकां आपयताले आनी तांकां आपयताले गेट टुगेदर आमी सॉल्व करतले. हेतून खंय तरी तुमचो नॉर्थ गोवा MP फेल जाला अशें म्हणपाक. हय म्हाका जाल्यार न्हू भाऊ येदो व्हडलो युनियन मिनिस्टर जर तेंच्यांनी सारको फालतू मनीस केलो जाल्यार आमच्यानी कितें उरना. तर रेल्वे मिनिस्टर आसा सगळे भाऊचे सगळे हातून नासले. तेच तानावडे आहा तेचे सगळे हातून नासले. आतां करपाचें म्हणून कितें आमी आतां फुडें कितें करतले तुमी? फुडें आतां कितें आतां आमकां रस्ता आतां पळय आतां तेंच्या आतां आमी परत भाऊ कडेन वयतले, परत आमचे खासदारा कडेन वयतले. तेजे विचार कितें आहा तो कळटना. नाजाल्यार तुमी कावंटर खंय बांदता? जाल्यार आमकां कावंटर आनी कितें आसा नाल्यार आमी रस्त्यार खंय पडटले. तो आमकां कावंटर दिला न्हू तो आमचो कावंटर आमकां पॉसिबलूच ना. आमकां भाडी जातली म्हणून आमची भाडी हांगासर ड्रॉपिंग कोण येता न्हू ते घेवन वयतले. कित्याक आमी वयर आतां कोणूच नासतले. आमी आसतले सकयल आनी आमचो कावंटर मॅन आसा तो सकयल बसतलो. आनी ती एरिया अशी आसा की ती एरियेन थंय कस्टमर पावच शकना. आमच्यो गाडयो आसतल्यो त्यो सगळ्यो गाडयो एम्प्टी उरतल्यो आनी हांगासर कोण ड्रॉपिंगाक येता न्हू ते भाडे घेवन वयतले. तशेंच आमचे गांवांतले टॅक्सीकार आसा न्हू ते आपले सकयल रावतात न्हू ते वयर येतले आनी आमची भाडी घेवन वयता. हरशीं म्हणून ते केन्नाय तरी आमची गाडयो सोंपलकनी येता आनी ती भाडी घेवन वयता. तशेंच आतां हें तेचें चालू उरतलें. आमी आतां पयशे रेल्वेक भरून 2 लाख वर्साक भरतात न्हू ते भरून आमचे कडेन आतां फुडें आमचें अर्निंग जातलें काय ना ते पासून आमकां डिफिकल्ट आसा. हे खातीर आमी आमच्या सरकारा कडेन आतां तेन्ना पासून आमी म्हटलेले जेन्ना हे प्रॉब्लेम जाताले तेन्ना की सरकारान आमकां सपोर्ट करचो म्हणून. आतां आमी कितले जाणांक गांव घेतली पूण कोणीच आमकां सपोर्ट केले ना. आयज इन्फॉर्म केले आमी इन्फॉर्म पासून केले आमच्या खासदाराक सदानंद चालू तेणी पासून ताका पासून सांगले तो म्हणटा आमी तुमी 4 दीस पयलीं येवंक जाय आसलें. पण आतां हें कशें म्हणून आतां कितेंच आमकां कळना. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव सदाशीव उसकयकर.
तो काउंटर तुम्ही सो खर्चान बांधलेलो अरे आमच्या खात्यात म्हणलं कितल्या खर्चून बांधलेलो 4 लाख 5 लाख झाले टोटल 5 लाख झाले. आणि आता सांजे पळायला समती ऍक्शन नोटीस केन्ना सर्व करता स करूच ना आमकां तेंच्या घराक कितें पूण ऑथॉरिटीज म्हणटा तुमकां लेटर दिताले आणि आमकां सांगताले कितें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें कितें आमी तुमचे कडेन सगळे जाण बसोन आमचो खासदाराक घेवन आमच्या सीएम आमच्या मिनिस्टराक घेवन आमी तुमचे कडेन डिस्कस करतले. आमी डिस्कस करूनच आमकां सांगलें तेंच्यांनी स्टेप घेवया म्हणून. पूण ते स्टेप घेवपाक तेंच्यांनी आजून पासून ना हें करूंक ना. आमकां नोटिशी धाडल्यो आमी तांकां रिप्लाय केल्या. त्या नोटिशीक आमी रिप्लाय केल्या तांकां की आमकां हें तुमचें मान्य ना म्हणून. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी तुमकां एकी कडेन बसून डिस्कस करता. डिस्कस करच्या पयलीं हे तेंच्यांनी रातचें आमचें डिसिजन आतां घेतला तेंच्यांनी. दाखय तेंकां हे पेपर आमकां कायदेशीर पेपर आसा. स्टार्टींग पयलीं आमी तेंच्यांनी एप्रील आमचो तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.